Let your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control of every situation that has troubled my mind. All my cares and burdens unto you I roll. लुकाचें शुभ वर्तमान. हेरोद उपराजा घडटालें तितलेंय आयकून घुस्पलो, कित्याक कांय जाणां जुवांव मेलेल्यांतलो जिवन जाला अशें म्हणत, दुसरी कोण एलिजा नव्यान दिश्टी पडला म्हणत. तरी हेर कोण कोण आदल्यांतलो कोण एक प्रवादी जिवो जाला अशें म्हणत. पूण हेरोद म्हणूंक लागलो, जुवांव ताचें शिस्त तर हांवें कापलें. जाचे विशीं ह्यो खबरो हांव आयकतां तो कोण तर, आनी ताका खाशा पळोवंक तो आशेतालो. देवाचें उतर हें.